In a shocking incident at Shiroda, unidentified robbers looted Amisha General Store and later set the shop on fire before fleeing. Police have launched an investigation into the robbery and arson, and our efforts are underway to identify the culprits. किती झाले? हांव अशोक पांडुरंग नायक आणि माझी वायफ अमिशा आणि आमची अमिशा जनरल स्टोर हांगसर दुकान आसा पंचायत बिल्डिंग शॉप नंबर 7 आणि सकाळ फुडें आमकां 5 सुमार आमचो पंच आमचो मेघश्याम शिरोडकार हो घरा येयलो आणि ताणें सांगलें कितें तरी उजो जाला आनी त्या खातीर आमी येयलीं. तेजे पयलीं फायर ब्रिगेड येवन तो उजो पालवयलो आनीक मागीर आमी मातशें पळयलें आनी परत गेले आमी घरान सांजचे वेळार 2 पर्यंत येयले. तेन्ना अशें नजरे येयलें कितें गल्ल्यांतले पयशे ना जाले आनी तेजे नंतर आमकां चोरीचो दुबाव लागलो आनी मागीर एक वस्त ना जाली अशें म्हणून कळ्ळें. तेजे पयलीं आमकां तो उजो लागूनच गेलो अशें दिसलें. जाल्यार मागीर एक CCTV आसा आमच्या दुकानाच्या फाटल्यान आनी ते फास्ट फूड आसा तेज्या ते CCTVचे 4 जाण भुरगे सामान व्हरता ते दिश्टी पडले आनी तेन्ना मागीर कळ्ळें हे चोरीचो प्रकार आनी मागीर पुलीस स्टेशनार हांव गेलो कंप्लेन केली आनीक फायर ब्रिगेडीन गेलो तांकां स्टेटमेंट दिलो आनी मागीर हांगसर यो जाल्यार मागीर ते थोडे सामान तेणी भायर काडून व्हेल्लें. तेजे पयलीं तेणी गाडी भरूनय बी सामान व्हेलें खुबशें. आता सध्या तुमचे जळोन कितें ना जालां? जळोन जळोन सगळें काबार जालें. हांगसरच पयल्या काडलें एक झेरॉक्स मशीन आसा म्हाजें 2 फ्रीज आसा. झेरॉक्स मशीन कॉस्टिंग 1,10,000 आसा आनीक ग्रोसरी चवथी निमित्तान आमी फूल लोडेड केल्लें शॉप आनी तेलां आशिल्लीं तेलां पाम तेल कार्टून तेलाचे आशिल्ले आनीक तुपां आशिल्लीं. तेजो तो उज्या मातसो पेट घेतली की तो चड जालो. येल्लो चोर जे आशिल्ले खंयचे लागचे हांगा आशिल्ले काय? हे बिराडाचे लेबर क्लास लोक हे आसले आनी ते ल्हान ल्हान थोडे 2 जाण पुलिसां कडच्यान कळ्ळें म्हाका की ते 2 मायनर आसा म्हणून आनी दुकानान येवपी बी ते इतली आमी तांकां बरें ट्रीट केल्या आनी खंयची कित्या लागून अशी तेंच्या मनान हें जालें आनी आमकां हें सफर करपा पडलें गव्हर्नमेंटाक आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता हेचेर चडांत चड कारवाय करची म्हणून आनी ते शिरोडे बरेचशे अशे इन्सिडंट घडटा तेंचेरूय बी लक्ष दवरचें आनी हेजे फुडें चोरी जावपाना अशी पळोवपाची. हेजे पयलीं आमच्या दुकानां एकदां चोरी जाल्ली आनी आमीच 5 दुकानां फोडलेलीं आनी तेजे नंतर आमीच कंप्लेन करून ताका पनिशमेंट केल्लो. कितले लॉस जाला आमची चोरले त्याच राती 2 मोटरसायकल्यो चोरल्यो आनी त्यो गटारां उदकां उडयल्यो. अजून 2 मोटरसायकली चोरल्या 3 चोरी केली तेणी. एक वर तेणी अशी चोरी केल्या आमकां लास्ट मागीर लेट कळ्ळें न्हू. चोरी केली सगळें सामान भरून गेले उजो लायलो आनी गेले. तेणी उजो लायलो आसतलो चोरी जाले अशें कळपाक जायना म्हणून तशें तेंचें आसतलें मनाक न्हू. उजो लायलो म्हणटा कांय कळना. अजून कितले 14-15 लाखाचे त्या भायर फर्निचर आसा रिपेरींग आसा सगळें अशें सगळो टोटल आमचो लुकसाण एक 25 लाख म्हणल्यार आसा. इतली सामान आशिल्ली सामकें शॉपा भितरले सगळे डॅमेज जाला. सगळें डॅमेज जाला. हय सगळें डॅमेज कितेंच उरना. इलेक्ट्रॉनिक सामान सगळें आमचें गेलें पळय. हें आमचें आतां मशिनूच आसा आमगेलें 1.5 लाखाचें झेरॉक्स मशीन आनी व्हडली फ्रीज डबल डोराची नवेंच सांगलें सगळें सामान. तर येवकार सध्या आमी आसा शिरोड्या काल फातोडेचेर 3 सुमार हांगासर चोरी जाली. चोरी अशा पद्दतीची चोरी जाली की म्हाका दिसता ही वेगळेच तरेची चोर येयले भितरले सामान जे आसा हे सामान घेवन गेले पयशे घेवन गेले मागीर फोन घेवन गेले आनी लास्टाक वयता आसतना ह्या शॉपाक जे आसा उजो पेटयले आनी गेले. खंय तरी CCTVचेर हे जे फुटेज जे आसा ही सध्या पुलिसांक मेळिल्ली आसात. अशें आयकूंक मेळटा की भितर मायनरूय भुरगे आसा आनी त्याच राती कडेन हांगासर मोटरसायकली बी कोणाची तरी चोरल्या अशें म्हणून आयकूंक मेळटा. पूण हेंचेर खंय तरी कडक कारवाय जावपाक जाय कारण हे जे आसा हे कोणे तरी हांगासर बिराडाक दवरलेले आनी बिराडाक हांगासर रावन ह्या लोकांची इतली मजल जाल्ली आसा की लोकांच्या घरांनी लोकांच्या शॉपांनी चोरी करून हांगासर शॉपांक ते उजो घालून वयता म्हणजे खंयच धागो दोगो मेळचो न्हय म्हणून.